वयर प्रदीप आगरवाडेकर हाजे घर आनी ताज्या फॅमिलीचेर जो इन्सिडंट जालो हांव दिल्ली आशिल्लो. आज सकाळीच दिल्लीच्यान आयला आनी जो दिल्लीच्यान हांव टोटल म्हाका आमचे आमदार बाब दिलायलो लोगो हाणें फोन करून सांगलेलें म्हाका मायकलूय म्हजे कडेन कंटिन्युअसली ह्या विशयाचेर उलयतालो. आज दीसभर वेगवेगळ्या कामांतल्यान बिजी आसल्या कारणान हांव दिसाळी येवपाक पावलो ना. तर हांवें आतांच आमदार दिलायला लोगूक फोन केलो आनी पर्सनली बाब प्रदीप आगरवाडेकर कडेन येवन ताजी आनी तुज्या मिसेसीन पुराय स्टोरी म्हाका सांगली. एक गजाल मुद्दामून सांगता, तांचें जें घर मोडलां तें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीन सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो. म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना, सगळो A to Z जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो. बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बदलवा. पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हे सगळें करपाक जाय आसलें. बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीन गुंड हाडून हें चलचें ना. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या. फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी A to Z जितके जाण इन्वॉल्व आसा ह्या मॅटराक त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुटचो ना. त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं न्ही 100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन दीस जाल्यार ताचेर एक्शन घेतली. तांचें म्हणणें एकट्याक धरल्यांनी उरलेले 15 जाणां फाल्यां फाल्यां तांकां अरेस्ट करतलो. वॉट एवर द थिंग ती कोण शर्मा आहा तिजेरूय केस फायल केला बींग अ लेडी इज इन मुंबय. आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार तिजेर FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर जातली. ज्या हांगासर लॉ अँड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक माझे सरकार केन्नाच दिवचें ना आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हजें पयलें काम आसा. आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली सत जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली आनी आयज डेप्युटी कलेक्टर थंयसर झगडपाक जाय आसली. कोणाकूच हांगासर खंयचेच म्हणजे JCB घेवन येवन घर मोडपाक मेळचें ना आनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीची दादागिरी गोंयांत खंयसरूच चलोवपाक हांव दिवचो ना. त्या खातीर हांवें पयलीं सांगलें घर ऑलरेडी जितकें म्हणजे डॅमेज जें केलां तें बांदपा खातीर हांव परवा भितर इन्स्ट्रक्शन म्हणजे PWD हाडून करता आनी जितको एक्सपेन्सीस आहा पळय न्ही तो सगळो एक्सपेन्सीस तांच्या कडल्यान बेर करता. हांगा बऱ्याच जाणांक म्हणजे बरेचशे फावटी वेगवेगळें राजकारण करपाचें आसतलें बट म्हाज्या खातीर राजकारणाचो विशय न्ही. एक सामान्य गोंयकार प्रदीप आनी ताजी फॅमिली हांगासर जर 20 वर्सां रावता आसत जाल्यार ताका न्याय दिवप हें म्हजें काम आसा. ती वॉट एवर द थिंग्स तांची 20 वर्सां पासून ते रावता तांचीय कदाचित बारीकशी कितें चुकलां आसतलें खंयतरी सेंडीज घेवना आसतलें किंवा एग्रीमेंट ती दुसरी गजाल तितून हांव थॉरली पळोवपाक लायता. बट पयलो जर रावता तांकां घर दिवप हें म्हजें पयलें काम. ते पयल्यान तेणी करतलो आनी पूर्ण प्रोसेसाची इन्क्वायरी जी आहा पळय A to Z सगळ्याची इन्क्वायरी करून तेजेर कडक एक्शन जी आहा पळय तो सगळ्यांचेर वेळ पडला जाल्यार कोणाक सस्पेंड करचो पडलो जाल्यार सस्पेंडूय करतलो. बट वन्स पुराय रिपोर्ट जो आहा पळय रिपोर्ट एकदां म्हाजे कडेन आयलो ताका स्ट्रिक्टली कितें करपाक जाय पळय ती एक्शन घेता. चीफ सेक्रेटरीक ऑलरेडी हांवें सांगलां तेणी इन्क्वायरी ऑलरेडी सुरवातूय केल्या. बाकीच्या सगळ्या कडल्यान रिपोर्ट मागून घेवन तो फिजिकली पर्सनली सगळ्यांक मेळून ताजो इन्क्वायरी रिपोर्ट तयार करून ताका सांजचो पर्यंत मेळटलो. विदीन एक 2 to 3 days जर स्टार्टींग जर कन्स्ट्रक्शन आसा तशें तांकां परत करूनय दिता. तो ऑपोजिशन आहा न्ही तेंच्यांनी हांगा येवन म्हटलें गोंयचो IPS ऑफिसर हितून इन्वॉल्व आहा आनी त्या शर्माक हेल्प करता म्हणून सांगता. कोणूय जरी इन्वॉल्व आसलो न्हू रे हांव तितूर आत्तां वचना तुका. जो पर्यंत रिपोर्ट म्हाजे कडेन येयना तो पर्यंत तुका हो आसा तो आसा हांव तितूर वचना. लेट द रिपोर्ट कम आनी जो आसा पळय न्ही तेजेर एक्शन घेवं. हांव परत सांगता मागीर तो कोणूय आसले जाता तेजेर एक्शन घेवपाक हांव फाटीं फुडें पळोवचो. सर तशेंच वाडट्या प्रायमरी गोंयांची लॉ अँड ऑर्डर आसा ती खंय तरी कॉलेप्स जाता तेच्या लॉ अँड ऑर्डर केन्नाच आमी डिस्टर्ब किंवा कॉलेक्ट करून घेवचे ना. थोडेशे पयलीं बी जे बारीक सारीक इन्सिडंट जाता तेका अरेस्ट करून भितर उडयत आसता. स्ट्रिक्टली बाकीचे सगळे जे आसा तेंची स्ट्रिक्टली घेवपाक तेजेर सगळी सेक्शन जी आहा पळय न्ही नॉट ओन्ली किडनॅपिंग सगळी सेक्शन तांचे लायल्या त्या ती सांगल्या जितके इन्वॉल्व आहा पळय न्ही तितके जाणांक भितर उडयतात.
म्हणून सांगला दिला हांवें पुलिसीची इन्क्वायरी करता, हांव इन्क्वायरी करता आनी कोणाची इन्क्वायरी करता. जो कोण कमी पडला तो सगळ्यांची इन्क्वायरी